मातेवा परमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेसभर पांच वळ त्रेचाळीस ते अठ्ठेचाळीस. तुज्या पेल्याचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेस करतलोय अशें सांगलोलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात. हे पोरी तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाचीं भुरगीं जातलीं, कित्याक तो आपलो सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशाचेर उदेसो करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच कोट्या मनशाचेर घालता. तुमचो मोग करतल्यांचो तुमी मोग करशात जाल्यार कसली तुमकां मजुरी मेळत? दर वसुलदारूय तशें करिनात? आनी तुमच्या भाव भयणाकूच तुमी सोलां करशात जाल्यार व्हडलें शें कितें केलें तुमी? अनभावार्थी लेगून अशेंच करतात की ना? म्हणटच जसो तुमचो सर्गींचो बाप सोपूर्ण तशींच तुमी सोपूर्ण जायात. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.